कवळे फोंड्या हायवेचेर बेकायदेशीर स्क्रॅपयार्ड परतून एक फावट सुरू जाला। ह्या स्क्रॅपयार्डाचेर कागाळ जाल्ली त्या उपरांत पंचायतीन चौकशी करून उपजिल्लो अधिकाऱ्याक अहवाल दिलो। ते बेकायदेशीर आसा अशें कळटकूच पंचायत कायद्या प्रमाण कारवायेचो आदेश दिला। कवळे फोंडेच्या रहिवाशांच्या म्हणण्याप्रमाण हे स्क्रॅप यार्ड बेकायदेशीरपणान चलता आणि स्क्रॅप यार्डापासून देगी कुशीच्या लोकांक धोको आसा। कुशीकच गॅस सिलेंडर भरपाचें काम चलता। दुसरे वटेन पेट्रोल पंप आसा, जाल्यार आशी कुशीक लोकांची घरां आसात। ते भायर लागींच लग्नाचो मंडप आसलेल्यान लोकांच्या जिवाक भय आसा। हांगा ढवळे आसा आनी आमकां खबर आसा की लास्ट इयर ह्या वर्स जालें तो स्क्रॅप यार्ड आरपीएम कंप्लीट हात जाल्लो आनी तेन्ना कितें आशिल्लें सगळ्या ढवळेकारांक खबर आसा उदक पावोवपाक आमकां 4 दीस लागले, 10 काय 12 बंब लागले उदक जो पावयलो। हे इतलें सगळें घडोवन पंचायतीन तांकां नोटीस दिली ते खाली करा म्हणून डॅमोलिश करपाक लागले। आतां आमी जर पळयत हो आमचो मेन नॅशनल हायवे, गॅस सिलिंडर रिफील जाता, अनलोडिंग लोडिंग जाता हायवेचेर। सायडीक पेट्रोल पंप आसा, दॅट इज ऑल्सो इन वर्किंग कंडिशन। ताज्या फाटल्यान निलगिरी अपार्टमेंट बंगले आसा। सो दीस होल एरिया इज कवर्ड बाय पब्लीक रेजिडेन्शियल एरिया आनी फ्रॉम हांगासरल्यान जस्ट हो एक बास्कार हॉल आसा, हांगा केन्ना केन्ना लग्न बर्थडे जातात। आनी ह्या सायडीक जर वचून पळयशी जाल्यार आमचो आरपीचो स्क्रॅप यार्ड। स्क्रॅप म्हळ्यार टोटल स्क्रॅप मटेरियल दे आर पुटींग इनसायड लायक केमिकल बॅरल्स प्लस प्लास्टीक बॅग सगळें। हे सगळें आमी पंचायतीन सुद्दां तांच्यांनी येवन पळयल्लें आसा, सरपंचान पळयलां, सेक्रेटरीन पळयलां, सगळें जाल्लें आसा आनी तांच्यांनी ऑलरेडी नोटीस दिल्ली आसा आनी कर म्हणून। आनी अशें आसा की एक कोर्टाची तांकां एक ऑलरेडी कोर्टान सांगिल्लें आसा हायकोर्टान की अंडर सेक्शन 133 एज पर द पंचायत राज एक्ट 1974 एक कायदो पास जालो की देर इज अ फूल ऑथॉरिटी पावर टू द पंचायत फॉर द डेमोलिशिंग इलिगल स्ट्रक्चर्स एनी स्ट्रक्चर्स ऑर द स्क्रॅप यार्ड। पूण आतां इतली जर पावर जर आसा जाल्यार एज पर माय नॉलेज किंवा पब्लीक म्हणटा हेजे प्रमाणे की पंचायतीन एक लेटर करून सेक्रेटरी एक लेटर करून तांच्यांनी डेप्युटी कलेक्टर ऑफ फोंडा, PI पर्सनल पोलीस आनी फायर ब्रिगेड हांकां लेटर करून परमिशन मागोवपाचें की आमी तांकां 8 दीस मुदत दिल्ली आसा आनी विदीन 8 डेज तो जर आयकना जाल्यार आमी डॅमोलिश करतले म्हणून। सो त्या लेटराचें मेन्शन करा आनी डेप्युटी कलेक्टराक धाडात आनी सांगा की आमकां मातशें त्या दिसा स्कॉट दिया म्हणून, आमी बोल्डोजर घालता आनी हें स्क्रॅप यार्ड उडयता म्हणून। तशें केल्यारूच जातलें। तेन्ना हांगा कितें उजो लागत परत ताजो नेम ना आनी पेट्रोल पंप इतलो लागीं आसा आनी हो जर भट्टो उडत जाल्यार कितें जातलें जाण गो, ढवळे सगळे बेचिराक जातले। त्या खातीर कोर्टाची ऑर्डर आसतना ही पंचायत तांकां कशें अलावड करता, स्क्रॅपाक ते कशें हे वाडत वता तें कांय कळना। आनी लोकांनी मागीर बोवाळ घालतकच पंचायत कितें काय म्हणल्यार मिटींग घेता आनी सांगता आमी तांकां 7 दिसा भितर काडपा लायला, 3 म्हयन्या भितर काडपा लायला। आनी कोर्टाची ऑर्डरूच आसा तशी हांगसर आसपाकूच जायना। उजो लागतकच तुमी जागे जाता आनी 3 म्हयन्यांनी ऑर्डर तांकां नोटीस येता आनी 3 म्हयन्या तुका परत थंड पडटा सगळें। हाका कोण जबाबदार? हांगासर हे हांगा पोल्युशनाचो आनी कॅमिकलाचो असो वास मारतात। हे ट्रान्सपोर्टाचे ट्रक रावतात ते संडास बिंडास हे हांगा रस्त्यारूच घडपाणी करता आनी इतलो वास मारिल्लो आसता हांगा वचता आसतना आमकां कळटा सकाळ फुडें। हाजेर पंचायतीक कांयच पटून पडलें ना।